बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात तांच्या सांगाता आमी संतोष पावता आनी तांकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतल्यांकी आमी शुभाशय पाठयता आनी त्या सांगा खातीर मागता. 90th बर्थडे ऑफ अपोलिन डिसिल्वा KG रोड, सेलिन टेलिस एडापादावू पेरार, नोएल नाझरेत वाकोला, डेरिक अश्विन लोबो मल्लिकट्टे, विल्फ्रेड पत्रावो सुरतकल. 12th बर्थडे ऑफ आर्लिन ग्वेनिथ रोड्रिगस. 70th बर्थडे ऑफ सेलिन टेलिस एडापादावू. 80th बर्थडे ऑफ जेत्रो सिक्वेरा किरें. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात. कुंदन आणि अनायडा नायगाम, their first wedding anniversary. They are from Udyavara. Gerald आणि फ्लाविया सिक्वेरा, तशेंच they are from Thane. तशेंच सीझर आणि डेझी सुआरेस, they are from Melbourne. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. तांच्या जिवितांत दैवीक रित्रेमेंद्रद्वारे जायती आशिर्वादां बेसावां तांणी अनुभव केल्यांत. गिल्बर्ट कुटिनो मुल्की, अनिता मार्टी संतकट्टे, प्रामिळा फुटाडो संतकट्टे, अँड्रू मतियास बरी भलायकी लाभलेल्या पासून संतकट्टे, शार्लेट लेविस KG रोड, मॅरियट रोड्रिगस KG रोड, जॉयल आणि जॉयलिन मिनेजेस पांगळा, कार्मिन बळकुंजे, हेनरी डी अल्मेडा बारकुरू, अनिता मेंडोन्सा बरें काम मेळ्ळेल्या पासून बरें तावन, फ्रांस डिसोसा मूडबेल्डे, रीटा फिलोमिना लोबो मँगलोरू, सायमन अँड कुटामू, एडविन डिसोजा दोंबिवली, जेकब पटिल्डा अल्मेडा जेजू बाळकाच्या मनाक मुल्की तावन, मॅक्सिम जानेट कार्डोजा कारकळा, सा लॉरेसाच्या मनाक फ्लोरिन पिंटो मँगलोर, वसंत आणि मारिटा फेर्नांडीस आणि कुटामू बँगलोर तावन, स्टॅनी डिसोजा मुल्की मरियेच्या कातावेंकळच्या मानाक. तशेंच 75th बर्थडे ऑफ स्टॅनी डिसोजा आणि 7th सांत सेबास्टिनाच्या मानाक आणि सर्वंट ऑफ गॉड RFC मस्करेनस हाच्या मानाक स्टॅनी डिसोजा मुल्की. सिडनी ज्योती आशा आलेख आणि विनो उडपी तावन देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. तांचे काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत आनी जायतीं आशिर्वादां देवान तांकां फाव केल्ल्या पासत. मरणांतीक पिडेन ते देवान निवारलेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. व्हड एक्सिडेंटान देवान निवारल्या पासत, नव्या घराचें उक्तावण जाल्ल्या पासत, सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, मरणांतीक पिडेंतलें, कॅन्सर पिडेंतलें आनी तशेंच किडनी फेलियर असलें आनी एकल्याक लिव्हराचे समस्या असलें आदले देवान निवारलेल्या पासत. जिरवणेचे समस्या देवान गुण केल्ल्या पासत, पायल्स पिडा गुण केल्ल्या पासत, कातीची अलर्जी गुण केल्ल्या पासत आनी बरी भलायकी लाभल्या पासत, बरी सेरीक मेळ्ळेल्या पासत, काम मेळ्ळेल्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, विजा मेळोवंक आनी पासपोर्ट मेळोवंक जायते अडखळी असले तांतले देवान निवारलेल्या पासत. कुटुंबांत शांती समाधान दैवीक रित्रेमेंद्रान नृत्य केल्ल्याद्वारे तांकां फावो जाल्ल्या पासत आनी शिकपांत यशस्वी लाभल्या पासत, शिकनांतलीं भुरगीं शिकोवंक वापरल्या पासत, आड वाटेन गेल्या दुवेन पुतान वायट सवय सोडून बऱ्या वाटेक आयिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध तेसनां पासत मागोवंक उलो दिला. जसिंता डिसोजा कारकळा, तशेंच सायमन वलेरियन लोबो वामंजोतान बऱ्या भलायके पासत, मारियट रोड्रिगस KG रोड, क्रिस्टीन पिंटो आनी कुटुंब मँगलोरू, डायना डिसोजा, हेनरी डी अल्मेडा बारकोरू बरी भलायकी लाभचे पासत, मारिया सायमन एरावाल आनी एक बरें काम मेळच्या पासत आनी एक बरी सैरीक मेळच्या पासत, अंकित डिसोजा USA आनी कॅनडान PR मेळच्या खातीर सुनील. तशेंच वी हंबली रिक्वेस्ट प्रेयर्स फॉर मदर इन लॉ ग्रेसी डिसोजा फॉर गुड हेल्थ अँड फॉर ऑल द हेल्थ रिपोर्ट्स टू कम नॉर्मल, फॉर द गिफ्ट ऑफ चाइल्ड फॉर जॉयल आणि दायसेरी पिंटो डेली, फॉर द गुड हेल्थ ऑफ जसिंता अरान्ना मुडीबेल्डे आणि विशेष तेसां पासत क्रिस्टीन पिंटो मँगलोरू, रायन आणि वृशाली फॉर द सक्सेसफुल मॅरेज
इन माटुंगा मुंबय आनी काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावचे पासत सैरीक मेळचे पासत भुरग्यांचे देणे मेळचे पासत पिडा गूण जावचे पासत घराचें काम वेळार पंता पावचे पासत मागलेलो जागो तशेंच घर फ्लॅट तांकां वेळार मेळचे पासत आर्थीक अडचणींत देवा निवारचे पासत बिझनेस बऱ्या तरान जावचे पासत आनी बरें बेडें जावचें पासत 10वी परीक्षा PUCची परीक्षा बरें त्या भुरग्यांनी बऱ्या रिजल्टान पास जावन बरो फुडार आसा करचे खातीर म्हाका उलो दिला आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालगाड्यां बसत आमी मागया देवादीन रेयमंड आनी लिली फेर्नांडीस रोनाल्ड रेयमंड फेर्नांडीस स्टॅनली रॉबर्ट रेयमंड फेर्नांडीस अनिता लौरा फेर्नांडीस सरिता संजय जोसेफ अँड सोल्स ऑफ टेलिस अँड फेर्नांडीस फॅमिली देवादीन जेराल्ड अल्मेडा उडपी रॉबर्ट फुटाडो संतकट्टे झेवियर डिसिल्वा KG रोड ऑस्टिन डिसोजा लॉरेन्स डिसोजा नेल्सन रोड्रिगस KG रोड विक्टर फेर्नांडीस बर्थडे रिमेंबरन्स संतकट्टे प्रेसिला क्वार्टर्स केमण्णू एंट वॅनेट जोसेफ केटिंजियन कुवेट तेरेजा फुटाडो आनी जेरोम फुटाडो मुल्की आल्फ्रेड आनी प्रतीक्षा डिसोजा ताने क्लेमेंट डिसोजा मेर्ला पदाव फ्रांसिस डायस तालूरू 2nd month माइन मास जेरोम डिसोजा किन्नीगोडी ऑल डिपार्टेड souls in purgatory उडास करता शांती नोरना आनी कुटुंब मँगलोर बर्थडे रिमेंबरन्स ऑफ ॲलिस फुटाडो बोळार देवादीन सिस्टर क्रिस्टीन डिसोजा सेलिन साल्डाना किरें विन्सेंट आनी विनिल्डा पिंटो कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता जॉन जॅनेट पिंटो मुल्की देवादीन जॉन बॅप्टिस्ट कर्नेलियो जॉन फुटाडो आनी इमिलिया फुटाडो रेयमंड अँड सोबिन डिसोजा निर्मार्गा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्या उडास करता आयरीन डिसोजा किन्नीगोडी देवादीन मेरी डिसोजा पांगला बजोही जोसेफ केटिंजियन कुवेट तेरेसा फुटाडो लुइजा डिसोजा आनी जेरोम फुटाडो मुल्की ससनाचो विशय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाशाचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमीन सल्लेल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमीन सलयामी करा देवाच्या मेळयामी बांधांत एकवटाच्या संगी क्रिस्तांच्या सोम्याच्या भेटोया बली देवाक मोगाच्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो देवा समोर आनी पेल्या समोर आमचे ताव संवसाराक दिवचो देखून मोगाच्या भाव भयणीनो देवाक अर्गां दिवया तशेंच ह्या बलिदानाक बऱ्या तरान तयार करूं आमी आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी देवा लागीं बोगसणे मागया हांव पातकी सदवरदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्हे अवसर सांगता मनान चिंतून तोंडा अवसर वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून बगेन सुद्दां संकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सर पदोदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो आमेन सुमिया काकूत सुमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सुमिया काकूत सुमिया काकूत महिमा महिमा महिमा
महिमा देवाक उसगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारे सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या रायम सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका तीन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप करतात आमची काकूत कर आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसता आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र सांगती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया सर्पोदेदारेन सस्नाच्या देवा तुझ्या भक्तांक आमच्या भाव भयणींक महिमा करून तुझा गणित मोग आमचे थंय तूं दाखोवन व्हरताय तांची देख घेवन तुज्या पुताचो विश्वासपणी पाटलाव करून तांची विनवण आमकां करपा दी आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव ते पवित्रस्नावर एकपणान जियेत राजवड चलयता ससनाच्या ससना आमेन. इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप सिरविस्परान म्हाका म्हळें इस्रायेला तूं म्हजो सेवक तुजी विदेशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो पूण आतां सिरवेस्पर उलयला जाकोबाक ताचेर शीं परतून हाडूंक इस्रायल पुर्चीक ताचे पसून एकठांय करूंक ताणेंच म्हाका म्हज्या आवयच्या कुशवांत आकारलो सिरवेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो आनी म्हजो देवूच आतां म्हजें बळ ताणें म्हळें फकत जाकोबाच्या कुळयांक परतून उद्दार करूंक आनी इस्रायेलाच्या उरिल्ल्या लोकांक फाटीं हाडूंक तुवें म्हजो सेवक जाल्यार पावना म्हजी सुडवण पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उसवाड करतलो देवाचें उतार हें देवाचे व्हड उपकार आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा आशेवन आशेवन सर्वेस्पराची वाट हांव पळयतलो ताणे म्हजेर बागवून दिश्ट घाली म्हज्या उल्या कांदिले एक नवें गीत ताणे म्हज्या तोंडांत घाला आमच्या देवाचे कीर्तन ते आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा
म्हाका नाका जाली पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले होम आनी दुश्परिहार बलियो तुवें मागूंक नाय तेदना आपले हांव येता मुळे हांवें आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा शास्त्राच्या ग्रंथ कोवळ्यांत म्हजे विशीं सांगलेले आसा देवा म्हज्या तुजी खुशी करूंक म्हाका संतोष तुजे दमशास्त म्हज्या अंतस्करणांत रोंबून आसा आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा तुजी सडवणीची बरी खबर व्हडल्या सभेंत हांवें परगट केला म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचोना हें तूं बरो जाणाय सर्वेस्परा आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा सांत पावलून कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो देवाच्या कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो धर्म जुजावंक आपयल्ल्या त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्तेनिसान कोरिंतांत असलेल्या देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सोवें पवित्र जाल्ल्यांक आनी सर सुवातांनी आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताचे तांच्या आनी आमच्या धनयाचें नांव उलो मारतेल्या सगळ्या सांगाता आपणाचो लोक जावंक आपयल्ल्यान तांकां बरोवचें देवा आमच्या बापाची आनी सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां लाभूं देवाचें उतर हें देवाचे उपकार Hallelujah, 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 hallelujah. शब्द मनीसालो आणि आमचे मोदे जियेलो आपणाक स्वीकार करतेल्या समेस्ता देवाची भुरगीं जावची हक ताणें दिले हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जुआ परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका दुसऱ्या दिसा आपण सरसे येतल्या जेजूक पळयोवन जुआवन म्हळें पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती म्हजे उपरांत येता एकलो तो म्हजे आदी आसलोलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्थान घेता म्हूण हांवें म्हणलें तें हाचेच विशांत तो कोण म्हूण हांवच नेनासलो
पूण ताका इस्रायलाक उगडापो करच्या खातीर उदकान स्नान दिवंक हांव आयलां. आनी उपरांत ही साक्ष दिवन तो म्हणालो, पवित्र आत्मा परव्याच्या रुपार सर्गींत हांव देंवलोलो आनी ताचे वयर रावलोलो हांवें धेकलो. तो कोण म्हूण हांव नेनासलो, पूण जाचेर पवित्र आत्मा देंवलोलो आनी रावलोलो तूं देखतलोय, तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दिता तो म्हूण म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडलेल्यान म्हाका सांगलें. हांवें तें देखलें आनी होच देवाचो पूत म्हूण हांव साक्ष दितां. देवाचे उतार हे वाकणे तुका क्रिस्त थंय मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, जेजू आमचो सोडवणदार, ताची वळख पेल्याक आमी दिवया म्हणल्या संदेशा खाल सांत आर्नोल्ड जॉन्सन येसवेडीचो घडणार हाचें जिवीत आयच्या दिसा आमी नियाळटा. जेजू आमचो सोडवणदार म्हण आमकां परगट जालेली परब आमी आचरसिल्ली आसा आनी ताचे उपरांत विविध संगती मारिफात ताच्या जिविता विशांत कसो तो सोडवणदार जातलो म्हणलें परगट मिसांव तो कसो करतलो म्हणल्या विशांत व्हडा दबाज्यान फाटल्या एका म्हयन्यांत आमी संभ्रमून आयल्या. आनी आयच्या दिसा परत आमी आयकलेली वाचपां नियाळटा आसतना जेजू आमच्या जिविताचो सोडवणदार जावन येता आसतना म्हज्या जिविता मुखांत पेल्याक त्या जेजूची वळख, पेल्याक त्या जेजू द्वारी जावचें बरेंपण सदांच हांवें दिवंक जाय म्हणलें आयची वाचपां आमकां स्पश्ट करतात. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमी सबार कार्यांक वेता न्हय गे. फाटल्या दिसांनी सबार काजाराची करार कुमगार मुस्तुकारी आसली आनी त्या कार्यांनी भलायकी मेसरी म्हण भलायकी मागचें त्या जोड्याक वा कुमगार मेळिल्ल्या त्या भुरग्याक वा हर एक रितीन आपल्या जिविताचें पंत आपणावन मुखार समकतेल्या व्यक्तीक बरें मागोवंक तें कुटुंब विंचता. आनी तो मनीस मुखार येवच्या पयलें ताच्या विशांत सडीत आनी सडीत मापान विवरण दितात. ताणें कितें केलां, कितें शिकप तो शिकला, खंयचो वावर तो करनासा म्हणलें स्पश्ट करतात. आनी थंयसर येवन उबो रावलेलो भलायकी मेस्त्री कितें करता, त्या दिसाच्या केंद्र व्यक्तीची प्रमुख व्यक्तीची वळख कर दिता. ताची तालंतां कितें, ताची शाती कितें सगळें विवरण करून जमलेल्या लोकांक सांगता. आनी थंयसर कळीत नातल्या व्यक्तीक त्या व्यक्ती विशांत ताच्या जिवितांत आसल्या सर्व संगती विशांत जाणवाय लाभता. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, हांगासर आयच्या दिसा आमी संभ्रमची देवस्तुती आनी तशेंच संभ्रमचें भाग्यवंत आर्नोल्ड जॉन्सनाचें फेस्त आमकां कोणा विशांत जाणा जावंक आपोवण दिता. जेजू विशांत जाणा जावंक आनी ताची वळख दिवंक आपोवण दिता. त्या खातीर सविस्तार रितीन जेजूची वळख हांवें दी जाय जाल्यार कितें करूंक आसा, जशें भलायकी मेस्त्री त्या कुटुंबा कडेन विचारता कसले पुरा गूण आसात, कसलेशे गूण, कसलीं तालेंतां ताचे कडेन आसात, खंयच्या रितीचें जिवीत आसाल, खंयचें शिकप, खंयची पदवी ताणें आपणायल्या, सगळें जाणा जातात. तशेंच हांवें आनी तुमी कितें करूंक आसा, पवित्र पुस्तकां मारिफात हेर सबार आध्यात्मीक आचरणा मारिफात जेजू विशांत हांवें जाणा जावंक आसा आनी ती जोडुल्ली जाणवाय पेल्याक हांवें दिवंक आसा. त्या खातीर आमी सगळ्यांनी जेजूच्या जल्माची परब संभ्रमली. शब्द मनीस जाल्लो, शब्द ह्या संवसारान मास जाल्लें, तें वर्तें संभ्रमाचें जिवीत जेजूचें ह्या संवसारांतलें येणें आमी संभ्रमलें. आनी हर एक रितीन आज आमी दैवीक शब्दाच्या मेळाचो घडणार जावन आसच्या भाग्यवंत आर्नोल्ड जॉन्सनाची परब आचरतना तो शब्द परगट करचें एक दैरादीक पंत आव्हानाचें मेट काडलेलें आमी नियाळटा. त्या खातीर एक दियेसीचो याजक जावन ताका याजकी दिक्षा लाभल्ली. एक दियेसीचो याजक जावन ताका एक मिसांव दिल्लें आनी तें मिसांव तो करनासलो. आनी ताचे मदगांत आपली जिणी मुखारसून व्हरता आसतना कितेंगी विशेष आपोवणें म्हजे थंय रुथा जाते आसा. त्या आपोवण्याक सरी जावन शब्दाक, दैवीक शब्दाक परगट करचें
मिसाव हांवें करूंक जाय म्हणलें म्हाका देव उगडाप हें करता म्हणलें तो समजोंक शकलो. त्या खातीर त्या प्रेरणान आपल्या जिणेंत तो दैवीक शब्द प्रगट करूंक सर्व रितींनी आपल्या जिवितांत आयलेली उमेद आपणावन सर्वेस्पराक आपली जिणी समर्पण दिवन तो मुखार सरता आनी तें दैरादीक मेट काडटा. त्या खातीर तो म्हणटा देवाचें उतर केवल वाचच्याक सीमीत न्हय, तें हांवें जियोंक जाय. केवल प्रसंग दिवच्याक न्हय, तें पातये जाय. केवल ताचे विशीं बरें विश्लेशण करचें मात्र न्हय, ताका हांवें विधेय जावन चला जाय. त्या खातीर मोगाळ भाव आनी भयणीनो, देवाचें उतर निरंतरी हांवें नियाळटा आसतना तें केवल वाचल्यार हांवें पावना. दिसभर तें म्हज्या जिविताच्या चालींत हांवें तें जियेल्यार मात्र थंयसर देवाच्या उतराचो कळमीत नासलेलो प्रभाव संवसारार प्रगट जाता, म्हज्या जिवितांत प्रगट जाता. आनी तें निरंतरी वाचता आसतना म्हज्या जिवितांत नवेपण येता आनी नवी दिशा म्हज्या जिविताक सर्वेस्परान दाखयलेल्या वाटेन चमकोवंक आदार जाता. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, त्या शब्दाची म्हणजे जेजूची आनी ताचे बराबर सर्गींच्या बापाची वळख पवित्र पुस्तका मुखांतर आमकां लाभता. ती वळख म्हाका लाभता आसतना खंयच्या रितीन म्हज्या जिवितांत बदलावण हाडूंक हांव प्रयत्न करतां गी तें चिंता पाठोवची अदीक गरज. त्या खातीर इसाया प्रवाद्याच्या पयल्या वाचपांत सर्वेस्परान आपणाक दिल्ल्या आपोवणे नियाळटा. सर्वेस्परा मुखार म्हाका मान मेळ्ळो आनी म्हजो देवूच आतां म्हजें बोळ म्हणलें तो त्या उतरांनी प्रगट करता. केवल तुवें म्हजो सेवक जाल्यार पावना बगार पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत सदां काळ ताचें नांव प्रगट करूंक सर्वेस्परान ताका नम्यारला म्हणलें इसाया प्रवादी वळखून घेता. तेंचो आपोवणे आर्नोल्ड जॉन्सन वळखून घेता आनी म्हणटा केवल म्हजें मिसांव ह्या दियेसींत न्हय, बगार सगळ्या संवसारार विस्ताराय जाय. सगळ्या संवसारार तो देवाचो शब्द प्रगट करी जाय. सगळ्या संवसारार आसच्या लोकांन त्या देवाच्या शब्दाचो महत्व, त्या देवाच्या शब्दाची वडवीकाय आपल्या जिविता मुखांत प्रगट करी जाय म्हणलें एक वर्त तें बेसांव संवसाराक तो दिता. आपल्या जिवितांत पयल्या सुवातेर मानून घेता आनी उपरांत संवसाराक त्या वर्त्या मिसांवा मुखांत प्रगट करता. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, पयल्या सुवातेर आर्नोल्ड जॉन्सन संवसाराक उलोवच्या पयलीं देवाचो ताळो आपल्या काळजांत ताणें आयकलो. संवसाराक कितें म्हूण प्रगट करच्या पयलें तो देवाचो ताळो आपल्या काळजांत ताणें आयकलो. त्या खातीर विशेश गूण त्या खातीर ताणें पाळिल्लो मौनपणाचो. त्या खातीर हर एकल्याक आमकां आज कळटा की म्हज्या मौनपणांत देवाचो ताळो हांवें आयकोंक साध्य आसा. आज आमकां सबार जाणांक आमचे भोंवतणी आवाज जाय. थोड्या पटी आवाज नासल्यार पदां घालना वा कितेंय हेरां संगी संभाशण करून आमचें दिसपडटें काम आमी करता. मौनपण थंयसर आसल्यार आमकां आमच्या जिवितांत कितें उमेद ना म्हणलें चिंताप सबार फावटी उदेता. पूण हांगासर आर्नोल्ड जॉन्सन म्हणटा आपल्या मौनपणांत देवाचो ताळो आयकोंक साध्य आसा आनी त्या मौनपणांत आयकल्ल्या देवाच्या ताळ्याक सरी जावन म्हजी जिणी बांदून हाडूंक जाता आनी आवाजा मदें देवाचो ताळो केदींच आयकोंक जायना म्हणलें तो सांगता. त्या खातीर सामुएलीचें पयलें पुस्तक अध्याय 3 वाक्य 10, सामुएलीचें पयलें पुस्तक अध्याय 3 वाक्य 10, ताचें 11चें वाक्य 1 सामुएल चॅप्टर 3 वर्स 10. समुएलान जाप दिली, उलय सर्वेस्परा तुजो सेवाक आयकता. उलय सर्वेस्परा तुजो सेवाक आयकता म्हण मौनपणी ताका सर्वेस्पराक जाप दिवंक साध्य जालें. त्या खातीर हर एक रितीन थंयसर सर्वेस्पराचो ताळो आयकता म्हणलें तो स्पश्ट करता. त्या खातीर आवाजाच्या वातावरण मोगाळ भावन आनी भयणीनो, देवाचो ताळो आमी आयकूंक जायना. सगळ्या संगतींनी मेतेर जावन म्हज्या जिवीत सगळ्या संगतींनी बिजी दवरन देवाचो ताळें हांवें आयकत जाय म्हळ्यार तें साध्य ना. त्या खातीर म्हज्या मौनपणांत मागणें करता आसतना
म्हज्या अंतस्करणान देव उलयता. देव ताचो सांगात आमकां दिता म्हणली बसवणी थंयसर करता. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, खरी एक रितीन मौनपणांत देवाचो ताळो आर्नोल्ड जॉन्सन आयकता. आनी तो मौनपणांत आयकल्लो देवाचो ताळो संवसाराक प्रगट करच्या खातीर तो तयार जाता. दुसरें जावन आसा देवाचें उतर जावन आसा आपल्या काळजा भितर जळसो उजो म्हूण ताणें मानून घेतिल्लें. सदांचें दिसाळें पत्र आमी वाचता, न्यूजपेपर आमी वाचता न्ही गे. न्यूजपेपरार आमकां कितें मेळटा? दुसऱ्या दुसऱ्या गांवचे न्यूज आमकां मेळटा. त्या दिसा खंयसर अवघड जालें, खंयसर कसल्यो संगती घडल्यो म्हणलें दिसाळ्या पत्रार आमी वाचता. तें एक इन्फॉर्मेशन, तें एक विवरण आमकां फलाण्या जाग्यार जाल्लें. त्या खातीर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन आपल्या जिवितांत नियाळच्या देवाच्या उतरा विशयांत म्हणटा तें देवाचें उतर एक इन्फॉर्मेशन न्ही, बगार सदांच आपल्या जिवितांत जियोंक आसा केल्लें प्रगट जाल्लें देवाचें उतर. त्या खातीर खरी एक रितीन मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, पवित्र पुस्तक वाचता आसतना थोड्या जाग्यांनी जाल्लीं गणितां थंयसर विवारशिल्यांत विविध ओपारी जेजून सांगल्यात त्यो केवल इन्फॉर्मेशन, म्हाका एक सूचन कितेंय विवरण दिल्लें न्ही. बगार त्या द्वारी म्हज्या जिणेंत बदलाव येजय, म्हज्या जिणेंत बरेपण हाडिजय आनी म्हज्या जिविताची दिशा बदली जाय म्हणून. त्या खातीर हरी एक पावटी देवाचें उतर वाचतना ताचे विशयान समजणी मेळ्ळी, उपरांत तें सोडलें तर ताचो प्रभाव केदेंच म्हज्या जिवितांत जायना. त्या खातीर लुकाचो वांचेल अध्याय 20:4 वाक्य 30:2, लूक चॅप्टर 24 वर्स 32, लूक चॅप्टर 24 वर्स 32. तवळ ते एकामेकाक म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचें काळीज आमचे भितर पेटतालें न्ही. एम्माउसाच्या वाटेर वेच्या त्या दोगां अपोस्तलांचे जेजूक भेटिल्ल्या वेळार जाल्लें संभाशण हरी एक रितीन नियाळटा आसतना आनी जेजून उंडो मोडिल्ल्या वेळार तांच्या जिवितांत उगडापे जाल्लें तें सत. तो पवित्र पुस्तकाची समजणी सांगता आसतना आमचें काळीज पेटतालें न्ही. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सांत आर्नोल्ड जॉन्सनी आपल्या जिवितांत निरंतरी कुटुंबांतावन ताका तें प्रेरण लाभल्लें. जुआंवच्या वांजेलाचे पयले अवस्वर, पयले ती उतरां निरंतरी ती नियाळ नासल्ली आनी ताच्या जिवितांत शब्द वेळाकाळा परवीं आसलो, शब्द देवासोवें आसलो, शब्द देव जावन आसलो आनी शब्द मनीस जाल्लो म्हूण परगटचें सत सदांच तांच्या कुटुंबांत ती नियाळटाली. आनी त्या खातीर हरी एक रितीन त्या शब्दाक हांवें साक्ष जाय, त्या शब्दाक प्रमाणे शब्दाक होंदोन म्हजी जिणी हांवें जियेजय, म्हजी जिणी हांवें बांदून हाडिजय. त्या शब्दा द्वारी म्हज्या जिवितांत बरेपण येजय, बदलावण येजय आनी सोम्यान दाखयलेल्या वाटेन समकल्ले म्हजी जिणी जायजय म्हणलें तो मानून घेवन थंयसर उपसल्लो तो देवाच्या उतरांचो उजो संवसाराक प्रगट करता. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, खरी एक रितीन आमी दिसपट्टे देवाचें उतर वाचता आसतना त्या भावार्थाचो उजो आमच्या काळजांनी पेटोवंक जाय. त्या भावार्थाच्या उज्यान आनी एकल्याक प्रेरण जावन हांवें वचोंक जाय. त्या भावार्थाच्या उज्यान हांवें म्हजी जिणी सदांच सोम्याक मानता तसली जावन जियोंक जाय. जेजूक भेटिल्ल्या वेळार कंगाल जाल्ल्या, भिरांतीन बदल्ल्या आनी बदवसो ना, म्हज्या जिवितांत कितेंच वाचना म्हूण सदांच्या जिविताच्या सन्निवेशांत हांव पयस सरच्या त्या दोगांशी सांग जेजू भेटोवन बदवसो दिता. पवित्र पुस्तकाच्या आपल्या दैवीक उतरां मारिफान तांची जिणी प्रकाशीत करता, तांची जिणी ताची वळख धरूंक आनी त्या वळखीन आपली काळजां पेटोवंक तो कारण जाता. तशेंच आमी दिसपट्टे आमच्या आध्यात्मीक आचरणा वेळार, आमच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचें उतर वाचतना म्हज्या कुटुंबाची मागणी हांव करता आसतना तो देवाच्या उतरांतय उपजल्लो उजो म्हज्या काळजांत निरंतरी पेटोवंक जाय. जिविता बदलावणेक बरवशाचें जिवीत जियोवच्याक तो आदार जावंक जाय.
त्या दाडा मात्र म्हज्या जिणेंत खरो संतोष अनुभव करून म्हजी जिणी देवाच्या उतरां प्रमाणे जियोंक म्हाका साध्य जाता. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, देवाच्या उतराक ती सकत आसा. हेब्रेवांक बरयलेलें पत्र थंयसर म्हणटा, देवाचें उतर दोन दारीचें तालवारी बरी. हर एक रितीन जशें एक तालवार सवार संगती कातरूंक शकता, जीव आसल्या व्यक्तीचो जीव काडूंक शकता, तशेंच देवाचें उतर बळादीक ताका विशेश सकत आसा आमच्या जिविताची सगळ्यो वायट संगती भस्मन उडोवच्याक. आमची जिविताची दिशा सदांच सर्वेस्परान दाखयलेल्या वाटेन जियेल्ली जावन बदलूंच्याक तें देवाचें उतर उपकारता. त्या खातीर त्या देवाच्या उतराक एक खरो अर्थ दिवंक संवसारान तो देवाचो शब्द वळखून घेवंक आर्नोल्ड जॉन्सनान आपलें जिवीत समर्पिलें. आनी त्या खातीर शब्द मनीस जाल्लो आनी त्या मनीस जाल्ल्या शब्दाचो प्रभाव सगळ्या संवसारार विस्तारावंक मिशनरींक ताणें धाडलें. मिशनरीचें जिवीत समर्पीत जिवीत म्हणलें दाखोवन दिवन आपल्या जिवितांत आसलेलें त्या शब्दाचें प्रेरण पयस पयशिल्ल्या गांवांक वेच्या मिशनरींक तेणें दिलें. आजून 70 आनी 9 देशांनी आमचे विविध मिशनरी वावर करतात. त्याच देवाच्या शब्दाची परगटणी करतात. त्याच देवाच्या शब्दाचो उपजाल्लो उजो भावार्थाच्या वाडावळेक हर एका लोकांक आदार जावन दितात. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हर एक सोनवारा विविध रितीनी आमी हांगासर येता, देवाचें उतर नियाळटा, आराधनांत मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जाता. तें देवाचें उतर आमकां जीव दिता, आमच्या जिविताची दिशा बदलिता, आमचें जिवीत सर्वेस्परान दाखयलेल्या वाटेन जियोंक आदार दिता म्हणलें आमी वळखता. त्या खातीर आज तो उजो निरंतरी पेटाचो आमी देवाचें उतर वाचया, मागण्याद्वारे देवाचो आदार मागया. सदांनीत आमी नियाळच्या त्या देवाच्या उतरा मारिफात सोमयाचो परजळ आमच्या जिवितांत सदांच आसा. सो आमी जिविताची दिशा सर्वेस्परान दाखयलेल्या वाटेन समकोवया. तिसरें जावन आर्नोल्ड जॉन्सनांत आमी शिकचें, काळोख आनी उजवाडाची जिविताची सन्निवेशां आसल्लीं, पूण सर एका संगतींनी तो दैरादीक जावन देवाचेर पातयेता. देवान म्हाका ह्या मिसावाक आपयला, देवान म्हाका हे पंतावनाचें मिसाव दिलां. त्या खातीर संवसारी सन्निवेशां पळोवन हांव फाटीं सरना. बगार म्हाका आपयलेल्या देवाचेर हांव पातयेता, म्हाका आपयलेल्या देवाक हांव विधेय जाता, म्हाका आपयलेल्या देवाक विश्वासी रावता. आनी ताणें दिल्लें मिसाव जावंक पुरो कश्टांचें, जावंक पुरो थोड्या फावटी त्या जिविता वाटेर काळोख येता, जावंक पुरो थोड्या फावटी उजवाड आसा, पूण हर एका सन्निवेशांनी हांव देवाचेर पातयेता आनी मुखार समकता म्हणलें तो वळखूंक शकलो. त्या खातीर तो म्हणटा, पातकाचो आनी बेविश्वासाचो अंधकार दैवीक प्रकाशाच्या उजवाडान पयस जावं आनी जेजूचें पवित्र काळीज सगळ्यांच्या काळजांनी रास करून दी म्हणलें मागणें तो म्हणटा. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हर एक दैवीक शब्दाच्या मेळाचो याजक हे मागणें निरंतरी म्हणटा. कित्याक तो बेविश्वासाचो आनी पातकाचो अंधकार हर एक रितीन जेजू क्रिस्ताच्या परजळीत उजवाडान नपयस जावंक जाय. त्या खातीर आज आमी हे मागणें आमच्या जिवितांत स्विकार करया. कित्याक आमच्या जिवितांत मनशां आसत कांय सबार फावटी बळवंत जाता, संवसारी संगतीक मिकवाल्लें जिवीत आमचें जाता, संवसारी संगतीक केंद्रीत जाल्लें जिवीत आमचें जाता. तेदवां तातूंत हांव सुटका जोडूंक, तातूंत हांव फाटीं येवंक जेजू क्रिस्ताच्या संगतपणाचो उजवाड आमकां जाय जय, त्या दैवीक शब्दाचो उजवाड आनी बळ आमकां जाय जय. तेन्ना मात्र आमची जिणी सदांच परजळीत नेकेत्रा बरी देवाच्या उतरान परजळची जिणी जाता. त्या खातीर म्हणण्यांचें पुस्तक अध्याय 3 वाक्य 5 प्रोवर्ब्स चॅप्टर 3 वर्स 5 अशें म्हणटा, सगळ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, सगळ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, तुजेच बुदवंतकायेचेर पातयेणी दवरनाका. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, सबार फावटी आमी आमच्या बुदवंतकायेचेर, आमी आमच्या जाणवायेचेर, आमी आमच्या टॅलंटांचेर आमची जिणी केंद्रीत करता.
आमकां त्या द्वारे सबार संगती करूंक जाता म्हणलें आमी चिंताव. पूण आज म्हणण्यांचें पुस्तक अध्याय 3 वाक्य 5 आमकां अशें सांगता, सर्वेस्पराचेर सगळ्या काळजांत तुजो विश्वास दवर, ते दाडा तुज्या जिवितांत बरेपण जाता. मोगाळ भावन आनी भयणीन, आमची जिविताची चाल थोड्या फावटी अशी समकता. थोड्या फावटी आमी सुशेगाद आसाव, थोड्या फावटी आमी संतोशाची आसाव. त्या दाडा आमचो भावार्थ व्हडा उमेदीन आमी करताव. आमची मागणी संतोशान आमी करताव. आमची मागणी आनीक आमकां बेसांव लाभो दी म्हूण आमी करताव. पूण थंयसर त्या जिविताच्या वाटेर थोडे कश्ट येवं दी, थोडी अडखळी येवं दी, थोडी पंतावण उदेवं दी. आमचो मनोभाव कसलो, आमच्या जिविताची दिशा कसली जाता. आमी उमेदीन केल्ले मागणे थोडे फावटी बेजारायन निराकरसूंक कारण जाता. थोड्या फावटी आमी निर्लक्ष करताव. थोड्या फावटी त्या मागण्यांतय आमचें मौन समर्पीत करूंक आमी चुकताव. त्या खातीर परत आमकां सांत आर्नोल्ड जॉन्सन सोमयाचेर केंद्रीत जावन आमची जिणी जिवंक आपयता. त्या खातीर आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, जेजूची वळख संवसारार दिवचें वर्तें काम आनी ती उमेद आमी आपणावंक जाय म्हणलें जुआंव बाप्तिस्त आमकां शिकयता आसतना आर्नोल्ड जॉन्सनांतय तीच उर्बा आसली आमी पळयताव. क्रिस्ताक पाठोवचें एकच एक काम आपल्या मेसांवाचो ध्येय म्हूण आर्नोल्ड जॉन्सन मानून घेता. आयच्या वांजेलांत जुआंव बाप्तिस्त पळया. जेजूच्या पयलें तो आयलो, सडावत लोक ताका मानतलो. तोच श्रेश्ठ महान आनी ताचे थंय दैवीक पदवी आसा म्हूण वळखूंक लागलो. देखून फामाद जावचें, नांव जोडचें, हेरांची होगळीक आपणावची. हांव सुमार तेंपा पयलें जेजू पयलें आयलां, त्या खातीर हांवें सांगिल्लो वा म्हाका मस्तो अनुभव आसा, त्या खातीर हांवें सांगिल्लें लोकांक आयका जाय म्हणलें चिंता पाठोवन ताणें जियो येतें आसलें. पूण जेन्ना जेजूची एंट्री जाता, जेजू थंयसर प्रवेश जाता, जेजू मिसावांक लागता, तेन्ना पळया देवाची शेळी म्हणून जेजूक बोट दाखोवन तो प्रमुख, तो आमच्या भावार्थाचें केंद्र. त्या खातीर हांव ताचे थंय एकवटून आसा म्हणलें जिवीत तो दाखयता. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज म्हजी जिणी वाडोवन येता आसतना, हांव शिकाप जाणवाय म्हज्या जिवितांत अभिवृद्धी आपणायता आसतना म्हज्या तालेंता विशांत होगळीक आपणावंक हांव तयारगी वा जेजू विशांत म्हज्या जिविता मुखांत तें सगळें देवान केल्लें, तें सगळें आज हांव जें कितें आसा, ज्या पावंडाक हांव पावलां, ज्यो संगती हांवें आपणायल्या त्यो जेजू द्वारे, त्यो देवा तावन म्हाका आयिल्ल्यो, तें आत्मीक बेसांव म्हज्या जिवितांत लाभुल्लें म्हणलें वळखून घेवन हांव म्हजी जिणी जियेतांगी तें नियाळची गरज आसा. आर्नोल्डान समाजींत सगळें भावार्थाक विरोध वचोंक प्रारंभ करतना, सगळ्यांनी भावार्थांतय निर्लक्ष दाखयता आसतना, संवसारी आडंबर सडीत जाता आसतना दैवीक शब्दाक साक्ष दिवचें, दैवीक शब्द हर एकल्याच्या काळजांत जिवाळ करचें वर्तें हातेर जावंक निर्धार घेतलो. त्या खातीर हर एक रितीन मुखार समकलो देवाचेर पाती येवन. तशेंच आमी सगळीं आयच्या दिसा सांत आर्नोल्ड जॉन्सनाचें जिवीत नियाळटा आसतना जेजूक आमचो सोडवणदार, सगळ्या संवसारार आमी ताची वळख दिवंक आसा म्हणलें मानून घेता आसतना सोमयातय एकवटीत जावया, देवाचें उतर नियाळया, देवाच्या उतराक साक्ष जाल्ली जिणी संवसारांत जियोवया. आमेन. उबे रावात. आतां आमी आमचो भावार्थ उसारुया. एकाच देवाक सतमंता सर पळोवदार देव, सर्ग आनी पृथ्वी मेसो, दित्या आनी आदित्या सर्व वस्तूचो रचणार. आनी एका सोम्या जेजू क्रिस्ता म्हणटा देवाचो एकलोच पुतो, सर काळा आदी बापातावन जल्माला, देवतावन देव, उजवाडतावन उजवाड, खऱ्या देवतावन उजवलो खरो देव. तो देवतावन जल्माला, ताका रसूंक ना, बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आम्हा मनशा पासून आनी आमच्या सोडवण्या पासून सर्गात हांव तो देवलो. आनी पळयतात वरवीं आमकां मरीचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासून पोंच काल ताका कुर्सार मारलो.
ताणें कश्ट मरून सोंसले आनी ताका आनी केपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसरे दिसा तो पुनर्जिवान जालो सर्गाक सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला थंय जियांची मल्यांची मुसबी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताची राजवडके सेवोट आसतना पवित्र सदमंता ईश्वराने जीव उरतार तो बापा आनी पुता हांव नीप जाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो परावाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कथोलीक धर्मता उलय स्थापले देवसभे सदमंता पदकाच्या बक्षिण्या खातीर हे पवित्र स्नान आसा म्हणून मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक सस्नाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमीन. आतां आमी आमची मागणी देवा मुखार दवरया. सर्गेंच्या बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तुज्या पुताची खरी वळख आपल्या लोकांक दिवंक आनी तांणी आदर्श गोवळी जावन तुज्या पुता जेजू बऱ्या गोवळ्याक साक्ष जायशें ताचें व्यक्तित्व रुपीत कर म्हणून मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा बावरी हजर जाल्ल्या आम्हा सर्वांक तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर. तुज्या पुता जेजू आमचो खरो सडवणदार म्हूण वळखून ताका साक्ष आनी जीवन जियेवचे व्यक्तित्व आमचे कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा तुजे मुखार आमी दवरल्यान ही मागणी दयान आयकून घे. आतां आमी आमची खासगी मागणी देवा मुखार मौन रावन दवरया. ही मागणी आमी तुज्या मुखार दवरता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. भेटयता बापा उडोवाय तुका दयेन तुगे काणीक आमची तुका ती मान बोंदी भेटयता बापा उडोवाय तुका दयेन तुगे आनीक आमची तुका ती मान. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर परदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नेक्या पयसच्या दबास विस्फोट सर्वेश्वर आमच्या बापा आमच्या मागण्यांक कळवळेन कान दी आनी तुज्या भक्ताचे विनवणेन ह्या बलिदानाक पावतशें तुजी सेवा करूंक आनी ताचो फळ आमचे जिणेन वागोवंक आमकां करपा दे म्हूण मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरा सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. भय अशें आमी करूंक सर्वेश्वरा पळयत बापा सर पदधारीन ससनाच्या देवा सर काळीनी सर ते जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. ह्या तुज्या नवशब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पात्रांतली आमकां सोडोवच्या आमचो तारा करून तुवें ताका पाठयलोय. पळय तें मेवरी आमकां आमरे उदारी ताणें कूड घेतले आनी तो मनीस जालो आनी आमच्या खातीर कुसा आपले आस्त विस्तारून ताणें कस मारून सोंसले आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवन उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाळ्ळी आनी हे पवित्र वर्सां तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र
बापा करस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही धणी पवित्र करूंक मागता हांव. जावं दी आमकां आमच्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस मरून सोंसुवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका 2 व्यासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेत घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. त्याच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका 9व्यान दीन वाचलो. ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेत घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. 9व्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसाणें मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेत मनशा पासत तें वारावतलें. हे म्हज्या फुडासा करात. भावार्थ सोगूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो पुनः जिवनपण असो आमी भक्तीपणी उडास काडटा. जिवीत असो उंडो आनी सोडणुची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पळय सभेचो उडास कर. आनी लिओ आमच्या भाग्यवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाके वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणान बरवसो दवरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकूणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडुंगराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पविजा, तुझे राज आमकां ये, तुझी खुशी सर्गा जाता, तुशी संवसारांत जा. आमचो दीस पडतो ग्राम आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या
सर्वेश्वरा सर्वांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितां संवस्कार आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशा नत्रतेले आमकां तुज्या उदारका कुर्तें सरपासांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सेम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांतीन एकवट सांबाळ. तूं जी ते राजवट चलयताय ससनाच्या ससनान सेम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दे. आमकां शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती कितली सुभागी. सुमिया तुवें म्हाका फवना तुमच्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त कुळ रगत हांव समेजता ससनाचें सूख लाभो. आमेन. म्हज्या मोगान बरो सोम्या काळजांत येता तुकास म्हाका देवून जिणे नंदन करता. प्रार्थुया. सर पददार देवा शांतीच्याने सद बजोवण्याच्या बापा तुज्या भक्तां खातीर तुका वाखाणू. आमी तुजीं भुरगीं हांगासर एकठांय जाल्या. ह्या पळय जन्वान तूं आमकां दिताय त्या जेजूच्या कुळी रक्ताच्या बळान ह्या संवसारांत तुज्या पवित्रायेन आमी बरोवं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर पददार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्त शांतीन आमी तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. दैविक शब्दाच्या नांवान सर आमी मोगान एकवटल्या. कृपेन बरोवन देण्यानी नेटो नांव ताचे सगळ्यांनी गाजयता.